Three cars were damaged in a hit-and-run incident in Shantinagar, Ponda after being allegedly rammed by another vehicle. The driver fled the scene soon after the collision. According to reports, all three damaged cars belong to same owner. Family members suspect the act was intentional and have demanded strict action from the police in the matter. कोणे गेला ताका धरलेलो आसा तो पुलीस स्टेशनान आसा तो फाटल्यान एअरपोर्ट रोड आहा पळय तो थंयच रावता मनीस आतां सध्या ताका हेला तुमच्या आता कितल्या पार्क केल्यो गाडयो कितें म्हटलें राती कितल्या गाडी पार्क केल्यो हां ही राती 10-8 सुमार बीन अशी पार्क केल्ली आसली आनी तेणें सकाळी फुडें 5:30 येवन मोकला आनी गेला तो डायरेक्ट सो कशें कोणा मोकलो म्हणून मोकला हांव सकाळी फुडें हांगा सकयल येयलें तेन्ना पळय जाल्यार ती एक्सिडेंट जाल्ली आसली ओके म्हाका एक सांग कितें डॅमेज कितें जाला आतां लुकसाण कितलें लुकसाण आतां ते लाखभर मायज आसतले वांगडा 5 लाख तरी आसतले वांगडा 3 गाडयो डॅमेज जाल्या आता तुमची मागणी कितें आसा तुमी आतां कंप्लेन बी केल्ली आसा कंप्लेन केल्ली आसा आतां सध्या सो हेज्यान पयलीं तुमचें कितें अशें कितें आशिल्लें बी ते वाद बी कितें जालो वाद म्हटल्यार कोणाच्या वांगडा ते चला पळय आतां कोणें मोकल्या तेज्या वांगडा पयलीं एकदां जाल्लो बसले कडेन तो बेश्टो झगडपाक येयल्लो जाल्यार मागीर ते एकदम म्हणून गेलो पळयता म्हणून तुका फुडें जाल्यार त्याच मनशान ती मोकल्या तुमचे तेजेर तुमकां डावट आसा हय डावट ताका आसा पुलिशेन येयला हय आतां पुलिसेन तो स्वताच गेला थंय तो स्वता तो सरेंडर जाला हय